आमचे मामलेदारान कमिटी मारपाक आमकां इलेक्शन करपाक आयज आपयल्लें ना. तेन्ना आमी इलेक्शनाक आयज येयले तेन्ना एके सरिल्लो तेन्ना मामलेदार येवंक ना, ताका खंय तरी वयचें पडलें. तेन्ना आयज हांगा इलेक्शन जावपा खातीर हे फॉर्म नंबर 3 आयज खंयच्या खंय नांवां दिवन भोगस दिल्लेली आहा ते कमिटीक थंयसर जावपाक तेंकां मेंबर जावंक ना. तितूंतले 7 मेंबर 8 जाल्ले आसा, तेंच्यांनी आपले जे मामलेदारान डॉक्युमेंट सांगलेले कर म्हणून फॉर्मेटी तशी करून दिल्ली, हांचीच नांवां आसा थंयसर. बाकी हांची जी नांवां आसा 41 ही खंयची नांवां दिल्या तेंचे आमकां खबर ना. तेन्ना हे मामलेदारान तेजेर लक्ष घालचे आनी तेणीन एक लक्ष घालून बेगांतल्या बेगीन आमकां एक म्हयनो फुडें हे दिवचे आनी इलेक्शन फुडें करचे. तेन्ना हे जे कितें बोगस नांव येयला तेंच्यांनी सगळे डॉक्युमेंट्स दिवचे आनी तेंच्यांनी मेंबर जावचे. हे सगळे शेतकारांची आमची मागणी आसा, ही मागणी आमी तेणीन मामलेदारान घेवची तक्रार आयज कमिटी खातीर इलेक्शन जावंक ना. तर आयज जावंक ना, मेंबर हे जावंक ना, मेंबर कमी जा 5 तेन्ना हे फुडें धुकलपाचे आनी मामलेदारान लक्ष घालपाचे आनी हे फुडें आमकां सगळ्या शेतकारांक एक म्हयनो दिवचो, सगळ्यांक तेंकां मेंबर जावन दिवचे. जो फॉर्मेलिटी सांगला तशी तेंच्यांनी करचे, कितें एफिडेवीट मारून आनी तशें हाडून एके सरा कडेन दिवचे आनी ते एके सरान ते घेवचे आनी फुडें आमकां मिटींग आमकां सांगचे की बाबा हे सगळे जाण मेंबर जाल्ले आहा तेन्ना तुमचें इलेक्शन करता. तेन्ना आमी सगळे शेतकार हांसून खेळून आमी कमिटी बरी काडटा आनी फुडें आमचे बरे भशेन पावकळ खाजन करून घेता आनी आमचे शेत फुडें आमचे रोयता आनी बरे भशेन करून खाता. तर परम जाल्ल्या परम जावना आशिल्ल्या कारणान आयज इलेक्शन कॅन्सल करचें पडलें, मागीर फुडें डेट दितलो. आनी हांव मामलेदार कडेन मागता की जे आमचे शेतकार जे कोण आहा पळय ते मेंबर जावपाक सोदता ते आपले फॉर्मेलिटी करून व्हरोन मामलेदाराच्या ऑफिसान दितले. ते हांव मामलेदारा कडेन रिक्वेस्ट करता की तेणी ते जे फॉर्मेलिटी करून दितले पळय ते मातशे तेंचे फॉर्म एक्सेप्ट करून तेंकां मेंबर करून घेवचे आनी फुडल्या इलेक्शनाक तेंकां वोट करून घेवचे. इतकेंच मागता, देव बरें करून.